शिव हे दिसांनी जो आवाज गाजता म्हणल्यार तो सुभाष वेलिंगकराचो स्टेटमेंटाचेर तेजेर कसो पळयता तो आनी कितें लोकांक सांगूंक सोदता? जेन्ना हांवें हो मिडियाचेर जेन्ना हांवें हो स्टेटमेंट पळयलो, सुभाष वेलिंगकर म्हणटा की आमचे जे सान फ्रांसीस झेवियर जेर आयज जे आख्खें गोंय अवलंबून आसा आनी सगळ्या धर्माचे लोक जे ह्या आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर सायबाक जे मानता, आयज हेजेर खंय तरी फकाणां केलेल्या भाशेन, तेची टिका केलेल्या भाशेन आयज सुभाष वेलिंगकराचें स्टेटमेंट आसा आनी त्या स्टेटमेंटाचेर तो म्हणटा की तेजे आयज DNA टेस्ट करूंक जाय. हांव ताका एक विचारूंक सोदता, तुवें तुज्या स्वताच्या आवयचे तूं तिजो पूत म्हणून तुवें केन्ना DNA टेस्ट केलेलो काय म्हणून? आयज आमी मनशांचे, आयज आमची स्वता मनशां आयज देवाचेर बोटां उखलूंक लागलेलीं आहा. तुका तेजो DNA टेस्ट करपाचें, हें करपाचो, हो स्टेटमेंट काडपाची आयज कितली व्हडली ही चुकीची गोश्ट आसा. एक सान फ्रांसीस झेवियर जो आमचो देव कशे लोक मानता, जेंकां हात ना, जेंकां पांय ना, जेंचे एक्सिडंटान पांय फ्रॅक्चर जाले, हात हे जाले, कोणाक हें ना, सगळे जाणां वर्साच्यो आपल्यो मेनवात्यो ताका भेटयता. आयज खंय तरी म्हाका दिसता ही गजाली चुकीच्यो आसा आनी लोकांचो भावरात आसता आनी लोकांच्या एक विश्वासा वांगडा आयज हो सुभाष वेलिंगकर खेळटा अशें म्हाका दिसता आनी ही खूब चुकीची गोश्ट आसा. हेतून म्हाका दिसता की खंय तरी आयज सरकार जे BJP सरकार आसा, CM जो आसा, आयज हेका तितलोच कारणीभूत आसा. कित्याक काय म्हणल्यार आयज सगळ्या गोंयभर आयज पळयतले तुमी अंजुना पुलीस स्टेशन, मारगांव पुलीस स्टेशन, ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन, वयता त्या पुलीस स्टेशनांचेर आयज सुभाष वेलिंगकराचे ह्या स्टेटमेंटाक लागून आयज वयता थंय कंप्लेनी फायल जाल्ली आहा, पूण ताका धरून हाडपाचें काम आयज जायना. तुमकां पळयतले तुमी आनी एक आतां तुमी अशेंच मर्डर केले, कितें रेप जाले, तुमी अर्दे वरां 2 वरां भितर तुमी लोकांक धरून हाडून तुमी अरेस्ट करता. पूण सुभाष वेलिंगकर दुसऱ्या दिसा पासून स्टेटमेंटां आपली कंटिन्युअसली दीत आहा, पूण तुमकां तो खंयच मेळना. म्हणजे हेका म्हाका दिसता खंय तरी सरकार जिम्मेदार आहा. सरकारांतलो जो होम मिनिस्टर ज्याच्या हातीन, CMच्या हातीन आहा, होय तितलोच जिम्मेदार आहा ह्या मनशाक धरून हाडपाक. सो हेजेर तुका कितें म्हणपाचें आहा की डायवर्ट करपा खातीर इशू जे हिल कटींग, जे बुतानी, जे बाकीचे तुमी आतां पळयतले सांकवाळ प्रोजेक्ट, सांकवाळ बुतानीचो प्रोजेक्ट आहा, कोल आसा, आमच्या म्हादईचो इशू अजून पर्यंत काय सॉल्व जावंक ना, तो इशू आसा. सगळे कडेन वयता थंय इशू आमचे चालू आहा आनी हे इशू सोडून आयज आमच्या गोंयकारांचे मायंड, एक्टिविस्टांचे मायंड, NGOचे मायंड खंय तरी डायवर्ट करून आनी भितरले भितर खंय तरी हे भानगडी करपाचे, खंयचे सायनी मारपाचे, खंयचे पास करपाचे, खंयचे प्रोजेक्ट हाडपाचे भानगडी आयज चालूच आसा. तेच्या खातीर खंय तरी म्हाका दिसता गोंयकारांचे मायंड डायवर्ट करपाक लागून ह्या सुभाष वेलिंगकराक हे B टीम जी आसा ती सुभाष वेलिंगकर ती हेका हाडला, ताका फुडें काडून हो स्टेटमेंट दिवपाक लायलेला काय कितें असो म्हणून प्री प्लॅन कसो म्हाका सरकाराचो दिसता. जाल्यार CM सुद्दां हेजे बद्दल कांय उलयना कित्याक दिसता? CM तुमकां खबर आसतलें लास्ट टायम आमचे श्रेया बाय आमचे NGO आहा तेका लास्ट टायम तेणें कितें तरी सेंटिमेंट हर्ट केले, हे केले म्हणून ताका तुमी लोकांनी सगळे जमा जावन ताका तुमी एका अर्द्या वरा भितर तुमी पुलीस स्टेशनाचेर ताका हजर केले. हेका कित्याक करिना? म्हाजें म्हणणें हेका कित्याक करिना? फादराक सुद्दां केले, फादर बॉलमॅक्साक तुमी हे केले, हेका कित्याक करिना? हेका इतलो कितें प्रेशर आसा? हेका इतलो सिनियर सिटीजन एक्टाक लागून बी हेका हे करिना, तेजो हो गैरफायदो घेवपाक लागून हेका बी काडला काय कितें हेही म्हणून कळना. आतां म्हणून आयकलां हांवें तेणें एंटिसिपेटरी फायल केल्या, बेल फायल केल्या म्हणून. गरज कसली आहली? तुज्या मनान जर चोरी ना, तुज्या मनान जर देवाच्या विशय तूं उलोवंक ना अशें तुका दिसता आनी तूं देवा परस तुका व्हडलो दिसता, फेस कर मरे लोकांक फेस कर. तुजी स्टेटमेंटां परत पळय चालू आसलेली ती दाखय मरे, यो लोकां पब्लिका फुडल्यान यो. पुलिसांनी जशें पळय हेरांक पळय फादर बॉलमॅक्साक जावं आनी आमचे NGO श्रेयाक आनी जावं आमचे बाकीची जी आसा तांकां सगळ्यांक पळय हाडून पब्लिकेन उबे करून माफी मागपाक लायलेली, जो पर्यंत हो माफी मागना तो पर्यंत हेका बेलूय दिवची न्हू अशें हांव डिमांड करता आयज सरकारा कडेन. देव बरें.